Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. आमी सद्या कुजिरा हांगासर आसा आनी म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळोवंक शकता जे गोवा रग्बी युनियन आसा ते हांगासर प्रॅक्टीस करपाक लागले. जे नॅशनल गेम्स आतां सद्या गोंयांत जावपाचे आसा ताजे लागून तेंची हांगासर प्रॅक्टीस सद्या चालू आमकां फाटल्यान दिसता. तांचे कडेन आमी या आनी जाणा जावन घेवया की तांची सद्या प्रॅक्टीस कशी चल्ल्या, तांकां जाय ते इक्विपमेंट आसा काय ना, आनी जेन्ना गोंयांत आमी म्हणटा रग्बी ते खेळटात जाल्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर जे गोंयांत रग्बी खातीर जाय ते आसा काय ना, ह्यो सगळ्यो गजाली आसा. म्हाका दिसता तेंचे कडेन या आनी जाणा जावन घेवया. इक्विपमेंट आसा पळय, आमी लिस्ट दिल्लेली आसा गव्हर्मेंटाक की आमकां जितले इक्विपमेंट लागतले रेजिडेन्शियल कॅम्पाक, आमी एक्सपेक्ट करतात की गव्हर्मेंट आमकां रेजिडेन्शियल कॅम्पाक सगळे इक्विपमेंट प्रोवायड करतले म्हणून. जेन्नाच्यान गोवान कॉन्टॅक्ट रग्बी स्टार्ट जाला पळय तेन्नाच्यान आमी नॅशनल्स करतात आनी तेन्नाच्यान आमी रग्बी स्टार्ट केला. जातली 5-7 वर्सां जातली रग्बी आसा. तेज्या पयलीं टच रग्बी खेळटाले, आतां आमी कॉन्टॅक्टा कडेन येयला. सद्या गोवान खंयसरूच रग्बीचो ग्रावंड ना. आमी प्रॅक्टीस करता पळय तो फुटबॉल ग्रावंड आनी रग्बीचो बीन सेम ग्रावंड आसता, बट थोडो डिफरन्स कितें आसता, जो गोल पोस्ट आसता पळय ताका 2 पोल्स आसतात आनी जे सायडीचो पोल आसता पळय ताका कुशनींग आसता. जेन्ना प्लेयर फास्ट धांवून वयता हिट जावपाक जायना म्हणून ताका कुशनींग करता. आमचें इतलेंच एक्सपेक्टेशन आहा गव्हर्मेंटा कडल्यान की खंयच्या ना खंयच्या ग्रावंडाक तरी एक रग्बीचो ग्रावंड असो करपाक जाय जेतून आमी गोवान एक टोर्नामेंट करूं शकतात. कित्याक खंयसरूच टोर्नामेंट करपाक गोवा कडेन ग्रावंड ना. जर तो ग्रावंड मेळ्ळो जाल्यार आमी दुसरे स्टेट्सांक हांगा आपोवन सुद्दां एक state level national level tournament करूं शकतात. तर गोवा रग्बी युनियनाची जे एसएनसी कोच आसा तांचे कडल्यान आमी जाणा जावन घेतलें की तांची प्रॅक्टीस सद्या कशी चल्ल्या, तशेंच आमी तांचे कडल्यान जाणा जावन घेतलें की जे इक्विपमेंट आसा कितें आसा तें तांचे पर्यंत पावता काय ना, ह्याय गजाली आमी तांचे कडल्यान जाणा जावन घेतलें. सांगता आसतना तांच्यांनी एक गजाल सांगली की जो इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणटा तसो सद्या ते म्हणटा गोंयाक रग्बी खातीर जाय तसो एकूय ग्रावंड ना म्हणटा ते. जर तो जर ग्रावंड गोंयाक मेळत जाल्यार ते म्हणटा ह्यान फुडें ज्यो नॅशनल्स रग्बी जे कॉम्पिटिशन्स आसता, ज्यो रग्बी टोर्नामेंट्स आसता ते म्हणटा गोंयान सुद्दां करपाक मेळटले आनी जो तांचो गेम आसा तो अशा तरेन ते म्हणटा इम्प्रूव जावपाक शकता. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी.